प्रतिष्ठा मुझे बाबा भू आज पासको सवो ये आनेस किरीत भाषे मुझे पोजे पास हम भेटा आन संगता हि पेस पिड़ा पोस सामक मागता कितनी मोरना मोगे ना रि मोदिया लवीन बिडू वो सोंपला मोन वो संदेश आयोन खूब फोन भोगली आन कित जान खूब बोरे ना बाप्तीस तो हमको भाव कष्ट होता हॉस्पिटल आसा कितनी हॉस्पिटल आसा जायते जान घर लगी क्वारंटाइन के आसा मोगे ना आज मोगेर हमें निहाड करता देवाचो मोग आमक सालवार करूँ भोगसूंक हा मिसा भेटेन हमें मागुया आज फादर जॉसी मास्कारेनस ताचो ऑर्डिनेशन डे ते पास मागचे हमसे जॉयसन हमको ग्रेव डिगर पेद्याचो पूत तो ही आपलो जल्म दीस समरंभता ते पास मागचे आनी सगळ्यांची दिसावां मोगाचे ना हा मिसा भेटेन आम्ही उबारुया आणि सुरुवातीचे गीत आम्ही गाऊया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकोट तुमचे सवे आसो मोगाचे बाबा भयणांनो देव मोग आणि मोगाचेरच आम्ही नियाळ करूंक वेता आसतना ह्या सुरवातच्या उतरान किरीत भाषेन देवाची मोगाची गोसाल आम्ही आयकुया काळसांतान दुख दोरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमिया काकलूत कर तुका पातक्या कापूंक आय तूं पातक्या कापूंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कर आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापा ज्या उजव्याक बसलाय सोमिया काकलूत कर सरपोत वेदात देव आमची काकलूत करू आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक महिमा देवाकून सोर्गी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्प्रा देवा सोर्गी चेराया सोरपोत वेदारा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकांटा सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाचे एकल्या सुदा सोमिया देवा देवाचे शेडे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र
একলস্ত ঈশ্বর একলস্ত পরমেশ্বর আমেন প্রার্থনা মাগা তোমাকে জানা তুমি ভরসা এ পেস পিড়ে পাস মাগা এ মারামারি পিড়া পয়সা মাগা तू मोग मोगूच देवा तुझे एकल्यास पुता और भी आमकां तुझे जिवीत मेळूंक ताका तुवें संवसारांत धाडलो हातूंत तुझो मोग सारको उगडापो जालो ह्या मोगाळ बापाशी आमी खरी भुरगीं जावंक आनी एकामेकाचो मोग करून तुज्या मोगांत जिवंक जेसून भासयल्लो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल आमच्या सुम्याची पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवय पवित्र आत्मेचे कोणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचो पेद्रो कोर्नेल्याच्या घोराच्या उमऱ्याशी पावतोस कोर्नेल ताका मेळून गेलो आनी ताच्या पांयां पडून सारकोच सोरपटलो पूण पेद्रोन ताका अशें म्हणून उठयलो उठ तर हांवूय एक मनीस मागीर पेद्रोन अशें उलोवंक सुरू केलो देव मनशान मदें अंतर करिना म्हूण म्हाका आतां थालें जालां पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा पेद्रू अशें उलयता दुयस आसतना ताचें उतर आयकतल्या सगळ्याचेर पवित्र आत्मो देंवलो विदेशियाचेर कोरियान पवित्र आत्म्याचे देणे देवान घालें म्हूण पेद्रू बरोबर आयिल्ले ते सुनोत केल्ले बवाळती तटाकले कित्याक ती आठव्यो भासो उलयताली आनी देवाक वाखाणटाली ते तांकां आयकूंक येताले तेन्ना पेद्रून म्हणलें आमकां मेळ्ळो तोच पवित्र आत्मा तांकांय मेळ्ळो म्हणटोच तांकां उदकाचें पवित्र स्नान दिवंक कोणाच्यान आडा येता आनी ताणें तांकां जेसू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवंक फरमायलें उपरांत थोडे दीस आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागले देवाचे उतोरे आमचो सभाव शेकाशेक पृथ्वेचेर आमच्या देवाची सोलवण फांकली म्हणया शेकाशेक पृथ्वेचेर आमच्या देवाची सोलवण फांकली सर्वेस्पराक वचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केली ओसोरिया उसव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान सोयीत व्हरून सोडवण दिली सोबा शेकाचे प्रतिमेचेर आमच्या देवाची सोडवण मागली इज्रायलचे कुयेचे ताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मनान धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली सभा शेकाशे पृथ्वेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली शेकाशे पृथ्वेचेर देवाची सोडवण फांकली आख्खे पृथ्वी गुणगुणून सर्वेस्पराच्या मनाक खुशाल गितां घडोवन गाव आनंदाचे उल्लास सोड सभा शेकाशे पृथ्वेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली बाकीवंत स्वभावाचे पयली चिठी वेले वाचो म्हज्या उपरबायच्या भुरग्यांनो एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग म्हळ्यार देवा कडचोच आनी जो कोण मोग कोत्ता तो देवा तावन सोलमला आनी देवाक वळखता जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना संवसारांत कित्याक देव म्हळ्यार मोगच
अपने एकल्या पुता वरवी आमका जीवित मेलचे खातीर देवान तका संवसारान धाड़ो। हातू देव आपसो मोग कोत्ता म्हूण उगडापे जाले। हांव मोग म्हणटा तो हो आमी देवासो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो आमची पाकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग केलो तो। देवाचे उतोरे देवाचे उद्गार सर्वेस्पोरक सोय सोय सर्वेस्पोरक सोय सोय। चेसू म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजे उतोर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप तांचो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताय येतोले। हांव सर्वेस्पोरक सोय सोय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं। जुआ पोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सोवे। जेजून आपल्या शिसांक म्हणे जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला। म्हजे मोगांत रावात, हांवें म्हजे बापाच्यो आज्ञा सांबाळ्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसा। तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळश्यात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात। म्हजी खुशालकाय तुमचे सोवे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात। म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात। कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना। हांव फोर्मायता तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट। ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकळो, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा। कित्याक म्हजे बापा करचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां। तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासून तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तोखता तसलीं फळां। अशें म्हजे नांवे बापा कडेन तुमी मागता तितलेंय तो तुमकां दितलो। हे म्हजी आज्ञा तुमकां एकामेकाचो मोग करात। जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमाने प्रदेशा म्हज्या बाबा भयण आरे तोरे हो एक डॉक्टर आसलो। आपल्या जिविताची कथा तो सांगता, म्हणटा आपूण एक वायट जिवीत जियेतालो, म्हणटा म्हजी आवय सदांच म्हाका बरें तेंच सांगताली। म्हजी आवय म्हणटाली बाबा बाबा तूं तुजें वायट जिवीत सांडून दी, देवाची भिरांत दवर, देव तुजो मोग करता, देवा लागीं माग। आनी प्रतिच्या म्हज्या बाबा भयण तो आवयची आयकून आसलो आनी तो अशें म्हणटालो जप मार तुजें हांव आयकूंक ना, आयकूंक तयार ना। आनी मोगाची बाबू न्हू जेन्ना आवय ताका बगर बगर देवाची गोबर सांगता म्हणटोच ताका बेजार येता आनी तो घर सांडून वेता। आवय बापूय तेचे लागी भिक्षी मागता म्हणटा पुताक घर सांडून वचो नाका, पूण खऱ्यांनी देव तुजो मोग करता ही वाट सोडून दी। पूण मोगाचे बाबा भयण तो घर सांडून वेता, मोजीचें जिवीत सारता आनी आपल्या जिवितांत सुख मेवतले, संतोश मेवतले, धादोसपण मेवतले अशें ताचें चिंतना, पूण ताका मेळना। इतलो फ्रस्ट्रेट जाता मोगाचे बाबूय न्हू जेन्ना घर सांडून वेता तेन्ना आवय तिका म्हणलेली उतरां ताचे कानार सांगतात। आवय अशें म्हणलेले पुता म्हज्या तूं जेन्ना जिविताचे दोरेचे शेर तेंगशेर पावता तेन्ना आनी तुजें जिवीत निराशी जाल्लें जाल्यार त्या वेळार तरी
मजे देवा उलो मार मजो देव तुका पावतलो। आनी कोरेनीस मोगाचे बाबा भयण्यान ही गोडी ह्या दोतोराच्या जिवितांत आयली। ह्या जिविताचे तेंगशेर पावलो, निराश जालो आनी ताणें कितें केलें, हॉटेलांत रावतल्या रुमान ताचे लागीं घाण आसलो, ताणें आपणाकूच जिवेशी मारून तो घाण आपले दूख लेख तेंगयलो। आनी त्या वेळार मोगाचे बाबा भयण्यान ताच्या आवयच्या पुतरां ताच्या कानार सादलें, पुता म्हज्या जिविताच्या दोरेचे तेंगशेर पावताना तुवें जिवितान केन्नाय तूं निर्शेलो जाल्यार म्हजे देवाक उलो मार, तुज्या आवयच्या देवाक उलो मार, म्हजो देव तुका पावतलो। गान घाला दवरता, आवयचीं उतरां आयकता, दिमी मारून मोगाचें ना हो दोतोर देवा लागीं भोग सोणें मागता। आनी तेन्ना ताचें जिवीत निराश जालें, ताच्या मनांतल्यान खाडजांतल्यान जिविताच्या आनी गुळीच्या शिरांनी मोगाचे बाबयनो शांती देंवता, खुशालकाय मेवता। आनी तेन्ना म्हणटा खऱ्यांनीच म्हज्या आवयच्या देवा लागीं ही सगळी खुशालकाय आसा, शांती आसा। आनी त्या दीस सातान देवाचो मोग तो अणभवलो तो सदांच सांबाळून दवरता। आनी तोच मोग हो दोतोर आपले सेवेंतल्यान दुसऱ्यांक दिता। प्रतिजन आयज काय बरें देवाचो संदेश तोच आमकां, देव तुजो मोग करता, तुवें ताचो मोग केलाय म्हूण न्हय, पूण ताणें तुजो मोग केला देखून। आनी हें पासो देवा सोवे कसली सोंत व्हरना। पयल्या वाचपांत आयकलां मोगाचे बाबयनो केले पावलो कॉर्नेल हाच्या घरा वेता, मोगाचे बाबयनो पेद्रू कॉर्नेलाच्या घरा वेता। आनी कितें घडलें मोगाचें ना, कॉर्नेल बरो सादो मनीस, देव भिरांतीचो बरें जिवीत जियेतालो, पूण ताका ओन बावार्थी म्हूण लेखताले। पूण दर्शनांत ताका मेवलें पेद्रू कापूंक, आनी पेद्रुकूय दर्शनांत मेवलें ताचे सरशीं वचूंक, की ओन तर करिनासतना ती ओन बावार्थी पासून पवित्र आत्मो घेवंक शकतात आनी क्रिस्ताचे भावार्थी जावंक शकतात। आनी पेद्रू मोगाचे बाबा भयणीनो कॉर्नेलाच्या घरा वचून तांकां शिकोवण दिल्या उपरांत कॉर्नेल आनी तूंय आनी सगळीं जीं ओन भावार्थी कशी जियेतालीं ती भावार्थाक मेंग मारतात। देवा सोवे ओन दवरता, देवाचो मोग सगळ्या सोवे मोगाचे ना। ह्या खातीर पासकाचो गूट जो आमी समोरंगला मोगाचे बाबय न्हू, हातूंत देवाची देवान सगळ्या संवसाराची सोडवण केल्या, कसलोच भेदभाव नासतना, कसलेच धर्मा मदें वेगळो थार नासतना, सगळ्यांची सोडवण ह्या संवसारांत मुनशेपणाची आमचे जेजून खुर्सार मरून केल्या। ही गजाल भाग्यवंत पा भाग्यवंत पे भाग्यवंत जुवांव आपले पयले चिटीन सांगतात। भाग्यवंत जुवांची चीट आमकां सांगता, खऱ्यांनीच देवान मनशाचो मोग केलो, आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो आनी पुताचे भोले वरवीं आमकां सोडवण मेवल्या। आनी आयज जो कोण ताचे बाबार दवरता मोग करता जाल्यार तो क्रिस्ताचे मोगाचो गोवाय जाता। मोगाचे भाव भयण, आयज आमी क्रिस्ताचे गोवाय जातले जाल्यार फकत एकूच जिवितान निशाणी गरजेची, आनी ती म्हणल्यार मोग, मोग देवाचो। आनी मोग आमी करता तो पेल्याचो। आनी ह्या खातीर मोगाचे भाव भयण, आयचे शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां देव मोगूच। आयज ही मोगाची काणी आमी आयकताना मोगाचे बाबा भयण्यान आयज देवान हाडलेली सोडवण आमी आयकुया, आनी तो जेजू दिता तो संदेश आमी घेवया। एकामेकाचो मोग करात। मोगाचें ना हे पॅन्डमीक वेळार, हे मारामारी पिडे वेळार, हे कोवीड-19 कोरोना व्हायरसा वेळार लोकांक किरीत भाशेन आमचो मोग जाय, लोकांक किरीत भाशेन आमची सेवा जाय, लोकांक किरीत भाशेन आमी तांची खबर घेतलेली जाय। आमी ह्या वेळार निराशे वेळार तांकां सोडूंक जायना, म्हणटच आमी कसो मोग दाखयतल्या जावं आमच्या मागण्यांनी, जावं आमच्या सेवेंतल्यान, जावं किरीत भाशेन देवा लागीं मागून ही बेसपिडा पयस करून आमचो सांगात तांकां सांडलेल्यांक निराशे जाल्ल्यांक दिवं। आनी निराशे जाल्ल्या ही बेसपिडेक सांपडलेल्या भावा भयणांकूय हांव सांगूंक सोदतां देव मोगूच। आनी जेन्ना तूं मोग देवाचो अणभवता तेन्ना तुका भिवची गरज ना। हो मोग चाकल्या उपरांत तुका किरीत भाशेन देवाची खुशी मानून घेतना
तुझो देव मोग करता हाचो म्हूण भोव तुका मेवता तोच देव तुका पिकयता तोच देव ह्या वेळार निराशी वेळार तो तुका शांती समाधान करता जशें ह्या दोतोराच्या जिवितांत अणभवलें आयज तुमी होम क्वॉरंटायन आसात हॉस्पिटलांत आसात जाल्यार हे मोगा वरवीं तुमी समाधान जावन जेजू हो देव मोग करता ताचो अणभव आमी घेवया आनी प्रतिच्या म्हज्या भाव भयण आखरेक हो संदेश आमी घेता आसतना आमी सगळे एकामेका पासून मागया कितली आमची भाव भयणां मरत वेतात कितली जाणां पिडा पीड कितली जाणां ही पिडा ही मारामारी पिडे सांपडल्यान सगळ्यां पासून मागया मोगाचेर तांचे फॅमिली पासून मागया आनी जण एकली आपणाक राखतना दुसऱ्यांकूय राखूंक एसओपीज जे आसात त्यो बरे भाशेन सांबाळूंक हे लॉकडावना वेळार हे 15 दीस आमी घरांतूच रावन केरीत भाशेन बापाचो आदार आमकां आनी सोमेस्तांक फावो कर म्हूण मागुया तर मोगाचें न्हू देव मोग आनी मोगूच ताचो मोग अणभवया आनी होच मोग दुसऱ्यांक घेवया आमेन सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमचो भावार्थ उचारुया म्हणुया सोप मानता देवा सोर पोर्वेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजणारा आनी जेजू ख्रिस्ताच्या एकल्या सुदार आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्मे वरवीं करमी सोमवलो आंकवार मय ते सोलमलो पोसला ते काल ताणें कोस सोसले ताका कुर्साड जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी किपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन सरा स्वर्गार चोडलो सोर पोर्वेदा देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची मॅन मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या गादरी कोस सुबेक भक्तांचो एकदार पातकाचे भोगसणे कुळीचें जेवण पोवण सास्ताचें जिवीत आमेन हे वेळार आमची भावार्थाची मागणी आमी उबारुया आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेसूक आपलो खरो इश्ट करून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान ताच्या मोगाचो रूपकार जावन आपल्या शिळ्यांची सेवा करूंक देवा लागी मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयका आमची कामना आमचो देश कारभार चलयतल्यांनी धर्मा मदें वेगळो सार करिनासतना आमच्या देशांत बरेपण हाडूंक देवा लागी मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयका आमची कामना आमच्या कुटुंबाच्या दोरेक वांगड्याक जेसूक आपलो इश्ट म्हूण वळखून आपल्या कुटुंबांत मोगाचे वाटे व्हरून रचून हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मानया आमची कामत हे वेदी भोंवतुनी एकठांय जावंक जावंक ना पूण ह्या मिसाक हाजीर आसलेल्या तुमच्या घरांनी आपल्या घरांनी हाजीर आसलेल्यांनी एकामेकाच्या मोगांत जियोन जेसूच्या मोगाची गोवाई जावंक पवित्र आत्म्याची कृपानी पड देवा लागीं मागुया आमची कामत आनीक एकदां हे मारामारी पिडेक सांपडल्या पासून मागुया दुनिया सगळ्यांची राखण कर हो संवसार तुवें रुजला आमकांय तुवें रुजल्यान आमकां राख आनी सांबाळ क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं आमेन जीवी
मुझे बाबुड़ी नु मोशे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तो स्नेह सावन म्हूण मागात हे तुमच्या दत्तप्रभुवार आपल्या मनाक आणि मोहिमे तुमच्या नेते मोठे सदेशा देवा सर्वी सोलो आनंद प्रतिच्या बापा कोणे जर आपल्या इष्टा पासत आपलो जीव दिलो हाजे परस वड मोग ना म्हूण जेजून आमकां उगडास केला आनी ताणेंच न्हू इश्टा पासत पूण आमा दुस्मानां पासत कुर्सार आपलो जीव दिलो हे ताच्या उतरा चिंतनान वर्त्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता आनी ताच्या बोडान तीच मोगाची वाट धरून आमकांय फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काड जावं भारया सर्वेस प्राक आमचे देवा दिनवासुया सर्वेस प्राक पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळ आनी सोरताय आमी तुका दिन वासून फावो ओकादो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून देवट काळाची मोहिमेची किर्ती आनी वाकाडणी वाडत्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बोली तोच तो दुलोप निरो अपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकाच्या संतोशाचे नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सो दळपार निरंतरी गायता तुजे मुखार दोळपारांचो सर्वेस कर तूं सर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रात भेंग धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसंकपेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी उडयन हो तुमी समेस्त घेयात आनी घेयात की म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाजलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोबेस घेयात आनी हातले पियात हे म्हज्या रगताची काळज नव्यान सासली कोरारांची हे रगत पातकाची बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोबेस मनशे पासत ते वारो दिले हे म्हजे उगड आसा पुरा भावार्थाचो कूड पोर गोठूया सुम्या जेसू आमी हो उडो काता आनी एका सेतले बियेदा तितलेच पावटी तूं वैभवानी सो आमी तुजे बरो पोर गोठा बाबाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो म्हणो आनी सोड म्हणजे काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन खाती सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजे कूड आनी रोग शेवतेल्या मासू मेस्तान पवित्र आत्मवरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो तेजे पवित्र सुबेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे भाग्यम बाबा फ्लिपनेर आमचे गवडी बाबा आनी सगळ्या तिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जून कोणाचो बरोच धरून मेल्यान ते आमचे बाबा भोंवण्याची काकळ कर तांकां जेश्ट्या मदीं मेल्ल्या सोमेस्तान जे पूण सोडीत मुखार मोटपणे फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हे पिडेन सांपडलेल्यांची दया कर दिल्या आंकवार बायदाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्यम तुजे भाग्यम धरून दूत आनी सोर काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भोगता बरोबर सासनाचे सुखांत आमकां वाडो दी ताचे सांगात तुजी मोहिमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्या जेजू ओरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजूका पवित्रा द्वेजा एक कोणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना म्हणटना जेजून आमकां आपले इश्ट केल्यात ह्याच मोगाचे खोवाय आमी जावन बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या उर्शिता तशी आमची पातकां उगोस आनी आमकां टायनान पडोवंक येवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पुरा सर्वायटांतली आमकां निवार जगना जिविता आमचो वस्के आमकां दी सर्गीचे सुखागर आमच्या सोडमंडारा जेजू क्रिस्ताचेण्या मी बरो वशान वत रेखता तर आमकां उदार काकृतीन सर पात घालून सुटय आनी सर आकांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोन दुदाक म्हणे तुमकां शांती दवरता वस्तोच वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकां हांवें दिता म्हणजेर पातकाचे न्हय हो सुवेचे बावार्थाचे दिसकाल हाचे खुशेपण तिका शांती दी आनी तुजें तिका एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी राज भोड चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया क्रिस्ताची शांती देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडिले आमची काकूत कोर वस्तोस देव आमचो किरीत भाशेन आमकां आपल्या मोगान आपले इश्ट करता होच मोग अणभोवंक दुसऱ्यांको मोग आनी सेवा तांची करूंक हो जेजू आयज आमची काड जालेला ह्या शिळेचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळी सुभागी म्हणजे भितर जे म्हाका फावना तुमच्या काळान म्हाका बोला की क्रिस्ताची कुटुंब लोक म्हाका सासनेच्या जिविताक सांबाळ भोगाच्यान तुमकां कुडांनी रगत शिवंक मेळना पूण भोगाचे भाव भयण ह्या वेळार ओत्मीक वाटेन तो जेजू तुमचे काळ सांगता
प्रतिच्या बाबा तुझ्यो आज्ञा पाळून जेजू तुझ्या मोगान सदांचे येलो, तशेंच ताच्यो आज्ञा पाळून आमी ताच्या मोगान जेवची म्हूण ताणें आमकां सांगलें। सदांच पूण भोव करून ह्या सातोड्यान ह्या ताच्या उतरा पोरमणें चलून आमची चाल ते किरकोळ जिवीत तोगता तसले फळांनी सुफळ करूं, आनी असो जेजून बासयल्लो संतोश आमचे भितर सांबाळूंक आनी आमी अत्रेकता। ह्या खातीर तुज्या मोगाचे हात मेळ आमचे काळजांनी जीव धाड म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। सर्वीस पोर तुमचे सोबे आसून आनी सर्वोत विधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो। वचून ह्या क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा जय जय सर्वेश्वराक। मानी उतराग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागणी। ओगोनितकाचे देवा सरपट पडून जे पांयां सरशी आमी मागता ओडा विश्वासान तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मानी उतराग्नेलाक सांताचो मान फावो कर। आमचे पोसुबेचे इगोरजेचे उगोट पोरगोटणी उदेशी मागता आमच्या सोनिया जेजू क्रिस्ताचे नावे आमेन। Oh,